हालेलुया, प्रेज गॉड, एमेन. सगळ्यांक तुमकां येवकार आयच्या दिसाक. ओके, आनीक आयज परतून आमकां दोनी देवान एकठांय केल्यात. एकठांय जावन देवाच्या उतराचेर शिकोण घेवंक, समजिकाय घेवंक दोनी देवाक आर्गां तो जावन आमचो विस्वासी बापूय सगळे वेळार तो आमच्या बऱ्याक वावता. जायते तुमची गवायकी दिसान येतात, कोण परी दोनी देव वरते तरेन तुमच्या जिवितांत आयज काम करीत आहा. हालेलुया. आनी खास भाशेन हे परिस्थितीच्या वेळार जेन्ना जायते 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 त्रास आहात लोकांक, पूण त्या त्रासांतल्यान तो आयज आमकां सुगूर दवरता. कित्याक जेजून म्हणला, जो हांव सोडा ते दिसान ह्या संवसारांत तुमकां आटाविटे आसतले, त्रास आसतले, पूण भियेनाका, हांवें ह्या संवसाराच्या चाली रितीचेर जैत व्हेला. आनी देखून हीच आमकां उर्बा, हीच आमकां बरोसो, हीच ताची बासावणी आमकां बरोसो दिता. हालेलुया. देखून आनीक एक फावट तुमकां सगळ्यांक येवकार ह्या आयच्या संदेशांत आमी बारीकसाणेन समजिकाय घेता तेन्ना. ओके, आनी आयचो संदेश जावन आसा, ताचें टायटल जावन आसा, ओके, म्हजो उगडास करून हें तुमी करात. तुमकां आतां घडये समजिकाय मेळ्ळी आसा. ओके, म्हजो उगडास करून हें तुमी करात. उगडास आयलो? ओके, ही कोणाची उतरां केन्ना हें म्हणली ती? ओके, अच्छा. आनी तें आमकां पयलेच फावट वाचूंक मेळटा लुकाच्या 22व्या अवेसरांत आनी वड 19 आनी 20. आनी ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो, आनी तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमच्या पासत समोर पिल्या. म्हजो उगडास करून हें तुमी करात. तेच परी जेवण जातच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान शिको बांदलोलो देवाचो नवो करार. हें म्हजें रोगत तुमच्या पासत हांवें वारयलां. आमी मुखार सरचे आदी ह्या वडीचेर आमी बारीकसाणेन नदर मारचे आदी आमी हे वेळार मागणी करुया. बाबा तुका आमी आर्गांता आनीक एक फावट तुजें उतर आयकोंक आनी तुज्या उतराची समजिकाय घेवंक हें बाग तुवें आमकां दिल्ल्या पासत. तुवें आमकां राखल्या, सांबाळल्या, आनी सगळें आमकां जें कितें गरज तें तुवें आमकां त्या त्या वेळार आमच्या जिवितांत प्रकाशीत केल्ल्या पासत आमी तुका आर्गांता बाबा. आनी मुखार जशें हे वडीचेर आमी नदर मारूंक वयता, समजिकाय आमकां तूं दी. पवित्र आत्म्या तुज्या आदारान आमी ह्या उतराची आनी ह्या वडीची बारीकसाणेन समजिकाय घेवंक आमकां आदार दी म्हूण आमी मागता, जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मोगाळ आनी जैतवंत नांवान. प्रेज गॉड. आमी पळयलें की ही उतरां, ओके, कोण उलयलो, ही उतरां कोण उलयलो तें सांगपाक तें ओदीक चिंतपाची गरजूच ना. ही उतरां जेजू आपल्या 12 शिसां लागीं तो उलयलो. आनी केन्ना तो उलयलो? जेवणाच्या मेजार खंयचें जेवण जावन आसलें तें, जें पास्काचे पौर्बेच्या वेळार तें पास्काचें जेवण तें सगळें 12 शिसां बरोबर जेजू हो पास्काची परब तो मनयतालो. आनी त्या वेळार ह्या पास्काचे पौर्बेच्या वेळार उंड्याची मोडणी स्थापीत करतना जेजून ही उतरां म्हणली, म्हजो उगडास करून हें तुमी करात. न्हय पास्काची परब, पूण हें उंड्याची मोडणी तुमी करता आसतना म्हजो उगडास करून तें तुमी करात. हालेलुया. प्रेज गॉड. आतां मुखार आमी पळयता की हीं जेजूची उतरां पावलू कोरिंथकारांच्या सभेक बरयता. हींच जेजू क्रिस्ताची उतरां पावलू बरयता जायत्या वर्सां उपरांत. ओके, आनी तें आमकां वाचूंक मेळटा पयले कोरिंथकारांची चिटी 11वा अवेसर वड 23 ते 25 लेगून. ओके, आनी ह्या भाशेन जावन आसा तें, सोम्या पडली जी हांवें शिकोण घेतल्या तीच हांवें तुमकां दिल्या. सोम्या जेजू पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी म्हणलें, तुमच्या पासत समोर पिल्या ती ही म्हजी कूड, म्हजो उगडास करून हें तुमी करात. तेच परी जेवण जातच ताणें पात्र घेतलें आनी म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान स्थापलोलो नवो करार. हालेलुया. तुमी हातलें पियेतात तितले फावटी म्हजो उगडास करून हें तुमी करात.
हे कोणें बरयलें? हे पावलून बरयलें आपल्या चिटींत कोरिंथकाराच्या सभेक जेन्ना तो चीट बरयता पयलेच फावट, ती हीच जेजू क्रिस्ताची उतरां तो तांकांय आयज बरयता. आनी तेच बरोबर ही जेजू क्रिस्ताची उतरां आमी जाणो की कितें आयज हीच उतरां जेजून ते 1200 सांगलें. उपरांत हीच उतरां पावलून कोरिंथकाराच्या सभेक चीट बरयता आसतना बरयली. आनी आयज ती उतरां आमकांय म्हत्वाची जावन आसा. आनी देखून आमी थोडो वेळ घेवची आसा ह्या म्हत्वाच्या उतरांचेर बारीकसाणेन नदर मारूंक. हालेलुया. सो तेच पासो जेजूचेर उतरांचेर आमी ह्या उतरांचेर खंयचें उतर तें जावन आसा? म्हजो उगडास करून हें तुमी करात. ह्या उतरांचेर आमी बारीकसाणेन नदर मारूंक तयार जावया. ही 3 भागांनी आमी उतरां आमी पळयतले. पयलें आमी पळयतले हें तुमी करात म्हणलां. हें तुमी करात. जेजून म्हणलें हें तुमी करात. उंड्याची मोडणी करता आसतना हें तुमी करात. आतां ग्रेक भाशेंत किंवा नवो करार आमचो ग्रेक भाशेन बरयल्लो. ग्रेक भाशेन हे उतराक हें तुमी करात म्हणटा ताका 2 उतरां आहा. रिगोन आसो वो चालरीत. पूण जेजून जेन्ना शिसान सांगलें आनी उपरांत तीच उतरां पावलून कोरिंथकाराचे सभेक सांगली आनी तीच उतरां आयज आमच्या लागीं जेजू उलयता ताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं. आमी पळोवन फाव की हें तुमी करात तेन्ना जेजू खरेपणीन तांकां कितें तो सांगतालो. एक अर्थ जावन आसा ग्रेक भाशेन रिगोन आसो. दुसरें जावन आसा चालरीत. पूण अशी बारीकसाणेन हांवें ताचे अभ्यास केल्या उपरांत म्हाका दिसून आयलें की जेजू तांकां सांगलें तेन्ना तो जेजू तांकां म्हणटालो म्हजो उगडास करून. कसलो उगडास करून? तुमी म्हज्या सवेक रिगून आसात म्हूण ताचो उगडास करून येवड्यांत आनी पात्रांत तुमी भाग घेयात. हालेलुया. येवड्याचे मोडणेंत भाग घेयात. न्हू एक चालरीत कशी न्हू. दर एक आयतारा करूंक जाय आनी दर एक बुधवाराक आमी उंडो आनी उंड्याची मोडणी करूंक जाय. एक चालरीत कशी न्हू. आमचे सभेची चालरीत वा आमचे धर्मीक चालरीत ना. जेजू दाखोवंक सोदतालो ही चालरीत न्हू म्हाकाच्यान. पूण ही जावन आसा एक दाखोवंक तुका की आयज जेन्ना उंड्याची मोडणी तूं करता तूं रिगोन आसो तुका उगडास करता. रिगोन आसो. ओके. न्हू एक चालरीत. उपरांत आमी दुसरें उतर आमी पळोवया. 3 भाग हांवें म्हणटा तुमकां. पयलो भाग आमी घेतलो हें तुमी करात म्हणल्यार ताचो अर्थ कितें जावन आहा? रिगोन आसो आनी चालरीत कशी न्हू. उपरांत दुसरें उतर दुसरो भाग आमी घेतलेलो उगडास करून. ओके. उगडास करून. आतां ह्या जाग्यार हांव हें ग्रेक उतर हांव तुमच्या मुखार दवरता. जायते जाण हांव जाणा बारीकसाणेन तुमी अभ्यास करूंक सोदतात. आनी हें ग्रेक उतर जावन आसा एनामनिसिस. ओके. बरें. पूण हें जावन आहा तें उतर. आनी हाचो अर्थ जावन आसा कोंकणी भाशेन उगडासाक हाडूंक आदार. एनामनिसिस म्हळ्यार उगडासाक हाडूंक आदार. हें कितें आमकां दिश्टी पडटा? हालेलुया. उंड्याची मोडणी आमकां उगडास हाडूंक आदार दिता. जे कितें आमी विसरता. कित्याक एक संवसारांत एक पिडा आहा ताका आमी म्हणटा एमेलिसिया ही एक पिडा आहा. आनी ती पिडा जावन आसा उगडास पयस जावपाचो. उगडास वचपाचो. ही पिडा जेन्ना एका मनशाक आसता तेन्ना ताका कसलोच उगडास उरना. ओके. आनी देखून जेजूक नाका आसलें की आपलें शीस वो मुखार आपली सभा हे तरेचे पिडेंत आसलेली जें तेणेन केलां तें सगळें विसरपाची. पूण तें विसरना जावन तेणें आमचे पासत कितें स्थापीत केलें? उंड्याची मोडणी. आनी उंड्याची मोडणी करता आसतना ते निमणे राती खुर्सार वयचे आदी ती रात निमणी कित्याक आमी म्हणटा. मागीर ताका दवरलो ते राती आनी दुसरे दिसा तो खुर्सार मेलो. आनी आमी जाणात न्हू 3 दिसां उपरांत तो पुनर्जीवन जालो. हालेलुया. तो आयज खुर्सार ना कोणांत ना पूण आयज तो स्वर्गार आसा. हालेलुया. पूण
उगडास करप म्हणजे कितें तें उगडास करप म्हणल्यार हो उंडो तेणें म्हणलें ही म्हजी कूड. ओके, जेन्ना तेणें तो उंडो घेतलो तेणें म्हणलें ही म्हजी कूड. हालेलुया. ही तुमकां उगडासा खातीर कितें आयज तुमी म्हजे सगळे रिगोन आसात आनी तुमकां उगडासा खातीर जें आमचें मन विसरपणान घोडेक आसा विसरल्यात आमी तें परतून आमी जागृत कशी जातली आमच्या मनान आमच्या उगडासांत आमी ताजी जातली. प्रेज गॉड. आगा आबा बाबा ही उंड्याची मोडणी आमचो उगडास परत हाडून बापान जेजू क्रिस्ता वरवीं ही उंड्याची मोडणी घडोवन हाडली. हालेलुया. आनी ह्या वरवीं म्हाका एक घडणी लुकाच्या 24 वोड 13 ते 35. लुकाचो 24 13 ते 35. ओके, ते म्हाका टायम ना सगळें वाचपाक. तुमच्यांनी वाचूं येता तुमचे खाजगी वेळार तुमी संदेश आयकतात तेन्ना ही पोय पुस्तक तुमच्यांनी उक्तें करून वाचूं येता. हांव थोडक्यान तुमकां सांगता. ही जावन आसा बरयल्लें आहा हिंगा की कोण परी हे दोग शीस जावन आसले जेजू क्रिस्ताचे शीस आनी ते दिसाक हे सगळे घडटा तेन्ना ते जेरुसलेमाक आसले. कितें घडटा तेन्ना हे सगळे जेजू क्रिस्ताचे ते कुर्साचें मरण सगळे जितले ते त्रास सगळे तेणी आयज तेमी ते वेळार ते थिंगा आहात आनी तेय जाणात की जेजून बसावणी दिल्ली हे भाशेन म्हाका म्हजो हाल ते करतले म्हाका पिडापीड ते दितले आनी म्हाका जिवीशी मागतले. पूण भियेनाका 3 दिसां उपरांत हांव पुनर्जीवन जातलो आनी तुमकां हांव गालिल्याक मेळटलो. मागीर ताची कूड तुमान दवरल्या उपरांत 1 दीस जालो 2 दीस जालो 3 दीस जाले. 3 दिसां उपरांत जेजू कोणांतलो ते तुमांतलो पुनर्जीवन जावन भायर सरलो. पूण आमकां ताची खबरूच ना. तांकां ती खबरूच ना. ही पिडा ती हांवें सांगताली की आमकां उगडास आमी भयर जाल्ल्या भाशेन तांचो उगडास गेलो जी जेजून तांकां उपरांत सांगलेली जिवी आसतना ताचो उगडास तेंचो उडोवन गेलो. ताचे फाट आमी म्हणटा पास्टर म्हाका उगडास व्हरोना म्हाका उगडास व्हरोना. ना मोगाच्यान आयज गणे देवान आमकां ही उंड्याची मोडणी स्थापीत करून दवरल्या सगळे उगडासा काडून आनी आमी पळयतले ते कितें उगडासा काडूंक जाय ते. सो हे दोगूय शीस 3 दिसां उपरांत जेजू पुनर्जीवन जालो पूण तांकां खबर ना आनी ते विसरले. ते वचूंक जाय गालिल्याक जेजू सांगलेलें आपूण पुनर्जीवन जावन गालिल्याक आसतलो मेळटलो तुमकां. पूण ते सुवातेर वयचे जाग्यार ते विसरले देखून तांचो उगडास पयस जालो देखून जेजून सांगलेले ते उतरांचेर पयलो ते कितें करतात गालिल्या वयचे जाग्यार ते परते आपल्या गांवघरा वतात. एमावस म्हणटा त्या सुवातेर 7 मायल 3.5 किलोमिटर पयस जेरुसलेम सावन. आनी तेणी आपली दुकान भरोवन दुखी जावन निराश जावन कितें जेजू उलयलो आनी कांयच ना म्हूण ते निराश जातात दुखी जातात आनी आपली वाट म्हणटात परतून घरा वचपाची ते धरतात. आनी ते चलप लागले चलप वयता आसतना जेजू कितलो ताका आमचो मोग आहा तो तांच्या मदेकांत अकस्मात उबो जाता. ते दोगांयच्या मदेकांत तो उबो जाता आनी उबो जाल्या उपरांत तो तांकां दाखयता की आपूण तुमी कितें उलयतात आनी तेजे विशीं म्हाका कांयच खबर ना. आनी तो विचारता कितें तुमी उलयतात आनी आयज तुमी दुकान भरलेले आनी निराश जालेले अशें म्हाका दिसता. आनी ते उपरांत ताका सांगतात की सगळीं ते कितें ते कारणाक खंयच्या कारणाक लागून ते दुखी जाल्या ते. आनी उपरांत जेजू तांकां समजीकाय दिता. फळी आसतना इतली पळय पुस्तकाची तांकां समजीकाय दिल्या उपरांत लेव तांकां कांयच उगडास येयना. कितें आमकां दाखयता म्हाका हय पळय पुस्तक आहा आमकां पूण इतलेंय आतां तांकां कोण शिकयता कोण दाखयता कोण उगडास करता जेजू खूद पळय पुस्तकांतले आदले कोरार तांकां तो उगडास करून दाखयता त्या आख्खे वाटेर चलता आसतना एक बायबल स्टडी दिल्ल्या भाशेन. पूण तांकां कांयच उगडास येयना. हें करता काडप जाता आनी ते आपल्या घरा पावतात एमावसाक ते गांवांत ते पावतात आनी जेजू कितें तो मुखार वचपाक सोदता मुखार ते तेन्ना जेजूक म्हणटात की ताका आजुनूय वळख ना
अजूनही ताका खबर ना की तो जेजू म्हूण. ते म्हणटात ताका दिसता तो एक व्यक्ती जावन आहा, तूं रातचे कित्याक तूं आनी खंय वयता, आमगेर यो, काडूक जालो, रात जाय की आमगेर यो आनी आमगेर राव. जेजू पळय तांच्या घरांत वयता, तांचे बरोबर वयता तांच्या घरांत. आनी जेन्ना ते जेवणाच्या मेजार बसता आसतना जेजूय तांच्या बरोबर जेवणाच्या मेजार बसता. आनी त्या वेळार तो उंडो घेता आनी दिन वाजता आर्गां घेवन तो उंडो मोडटा. आनी जशें जेजून तो उंडो मोडटाच ते जेजू पडपतात. हालेलुया. तेंचे दोळे उक्ते जातात. तांचे विसरपण, तांचे उगडास जो उडोवन गेल्लो तो परतून उगडास तांकां येता. आनी त्याच वेळार जेजू नाच जाता. कित्याक आमी जाणात पुनर्जीवन जाल्या उपरांत जेजू बंद दारांतल्यानी भितर सरतालो आनी रोखडोच खंय पावतालो. कित्याक एक मोहिमे म्हूण ताची कूड जावन आसली. आमची कूड आहा त्या भाशेन न्हय. देखून तो नाच जाता. तेच रातीक तो नाच जाता. कित्याक ताणें आपले उगडास तांकां दिवपाचें. कोण परी उतर शिकून तांकां उगडास दिवंक केलो ताणें, पूण तरी आसतना कांयच तांकां उगडास येयना. पूण उंडो जेन्ना मोडलो, उंड्याची मोडणी केली, त्याच वेळार तांची मनां उक्ती जाली. तांकां उगडास, तांचो पयस जाल्लो तो उगडास तांकां येवंक आदार जालो. आनी देखून तांचें निराशपण जाता, एक अनुदान ते वतात, खुशालकाय ते वतात आनी कितें करतात, तेच रातीक, तेच काळखी रातीक ते परतून जेरुसलेम वचपाची वाट धरतात. हालेलुया. कित्याक तेय जाग्यार आनी 12 जाणां आहात जे निराश जावन तेच पिडेन सांपडल्या भाशेन. ओके, कसली पिडा ती? एमनेसिया, म्हळ्यार उगडास वचपाची, पयस जावपाची पिडा. तेय सगळे आख्खो 12 जाणांनी विसरले जेजू कितें सांगलें तें. आनी देखून ते धांवन धांवन वेतात आनी तांकां गवाय दितात आनी म्हणटा जेजू आमकां दिश्टी पडलो, तो जिवन जाला. आनी ताका आमी केन्ना वळखिलो? उंड्याची मोडणे वेळार आमी ताका वळखिलो. हालेलुया. उंड्याच्या मोडणे वेळार ताका आमी वळखिलो. प्रेज गॉड. आयज पळयात मोगाच्यान, देखून जेजून आयज ही उंड्याची मोडणी स्थापीत केली. कित्याक तो जाणा आमी विसरपाची मनशां जावन आसात. कोण परी तो आमकां उगडासा काडटलो? उंड्याचे मोडणे वरवीं. देखून ताणें म्हणलें, हो उंडो जावन आसा उगडास तुमकां म्हज्या कुडीचो. दिस इज माय बॉडी. हालेलुया. ही कूड, ही हो ब्रेड, ही भाकरी न्हय खरेपण ताची कूड, पूण उगडास म्हणलें ताणें, जशी हो उंडो जावन आसा म्हजी उगडास तुमकां म्हज्या कुडीचो. प्रेज गॉड. आनी काय बरें पळय ही जावन आसा. ओके, पयलीं आमी पळयलें हें तुमी करात, न्हय एक सादरीत कशी, पूण करात एक उगडास येवंक तुमकां की तुमी म्हजे सगळे रेगून आसात म्हणून. दुसरी 2 उतरां आमी पळयलीं उगडास करून, आनी तें आमी बारीकसाणेन पळयलें आनी एक उदाहरणूय आमी घेतलें हे 2 शिसांचें पुनर्जीवन पडा उपरांत. आतां मागीर आमी पळयता की कोणाचो उगडास तो आतां? ताणें म्हणला म्हजो उगडास करून हें तुमी करात. आनी कोणाचोच न्हय, म्हजो उगडास. कित्याक हांव तुमचे भाशेन जावन, हांव स्वर्गांतल्यान आयज तुमच्या सारको जावन, तुजे भाशेन जावन हांव संवसारांत देंवलो. आनी तुजें हांवें सगळें म्हजें सगळें जिवन काबार केलें, जे वरवीं म्हजें सगळें जितलें आहा तें तुमचें जावन. हालेलुया. हे जेजू फकत आमचे पासतूच मरोंक ना, पूण आमच्या सारको तो मेलो. प्रेज गॉड. आनी देखून तो म्हणटा आनी कोणाचोच उगडास न्हय, म्हजो उगडास करून हें तुमी करात. जेजू क्रिस्त तोच तो जिव्या देवाचो पूत, आमचो सोडवटदार, आमचो मोगाळ पेकयणार, आमकां उर्बा दिवपी, आमचे सदांकाळ जागृतायेन नदर दवरपी तोच तो जेजू क्रिस्त. म्हजो उगडास करून तुमी हें करात म्हणटा. म्हजो उगडास करून हें तुमी करात. हालेलुया.
प्रेज गॉड. मुखार आमी पळयता आतां ही सगळीं उतरां आमी बरोबर घालीत जाल्यार ओके ही सगळीं जी समजिकाय आमी घेतल्या एक एक उतरांची ओके ही सगळीं रिगोन आसप उगडास हाडूंक आदार आनी तेच बरोबर जेजू क्रिस्ताचो उगडास आनी कोणाचोच न्हू. ही सगळीं उतरां मेळून म्हाका जालें की हे भाशेन ताची समजणी जे जेजू त्या वेळार घडये पळोवंक तांकां तेंचे लागीं तो सोदतालो आनी तांकां सांगूंक सोदतालो आनी जशें ताणें तांकां सांगलें आयज तेच भाशेन तो आमकांय सांगता कित्याक जेजू क्रिस्त काल आयज आनी सदांकाल तोच जावन आसा. हालेलुया. प्रेज गॉड. तो बदलना. आमी बदलता पूण तो बदलना. तो विस्वासी जावन आसा. आमी चुकता पूण तो चुकोना. आमेन. हालेलुया. प्रेज गॉड. सो ह्या वेळार ही उंड्याचे मोडणी टायमार हे उंड्याचे मोडणी वेळार जेजू तांकां आनी आमकां तो सांगूंक सोदता. हे भाशेन ही उतरां आमच्या हेजेर विडियोचेर येतली तुमी हें जायनाका ओके त्या टायमार ही उतरां येतली. सो त्या वेळार ही उतरां हे भाशेन तेणें तांकां मोडली आसा. उंड्या मोडणीच्या वेळार तुमी उंड्यान भाग घेता तेन्ना तूं म्हजे भितर आनी हांव तुजे भितर थीर रिगोन आसपाचो आनी आमच्या मदें आसलेल्या सासणीक एकठाराचो उगडास हाडूंक हो उंडो तुका सदांच आदार दितलो. हालेलुया. उंड्याचे मोडणे वेळार हे उंड्यान भाग घेता तेन्ना तूं म्हज्या भितर आनी हांव तुजे भितर थीर रिगोन आसपाचो आनी आमच्या मदें आसलेल्या सासणीक एकठाराचो उगडास हाडूंक हो उंडो तुका सदांच आदार दितलो. हालेलुया. आतां आमी पळोवया पात्र. उपरांत तेणें पात्र घेतलें ओके हे पात्र घेतलें हे पात्र घेवन तेणें म्हणलें उंड्या मोडणीच्या वेळार तूं पात्रांत भाग घेता तेन्ना तूं म्हाका भोव मोलादीक आनी तुजे विशीं हांव सदांच बरें उलयता म्हूण उगडास हाडूंक हे पात्र तुका आदार दितलो. प्रेज गॉड. हालेलुया. उंडो आदार दितलो आमच्या जेजू क्रिस्ता बरोबर सासणीक एकठाराचो एकवटाचो आनी हे पात्र आमकां उगडास दितलें कितें आमचे मोलादीकपणाचे ओके मोलादीकपण आमी जायतेपणान आमचो वालोर आमीच करता कित्याक दुसरे आमचो वालोर करता त्या प्रमाणे आमी आमचो वालोर करता. हालेलुया. ना मोगाच्यानो आयज दुसरी हे सरभोंवती तुमचो कुटुंब लेगून आयज ती तुमकां वळखना कित्याक ती वळखता तुज्या नांवान ह्या संवसाराच्या. हालेलुया. पूण देवान जेजू म्हणटा तूं तुज्या आवयच्या कुसव्यान सोबोवचे आदी जेरमाया 1:5 हांव तुका वळखता आनी तो आमचो वालोर जाणा आनी देखून तो म्हणटा हें पात्र तुमकां उगडासा काडटलें ह्या पात्रांत तुमी भाग घेता तेन्ना तूं म्हाका भोव मोलादीक. हालेलुया. आनी तुजे विशीं हांव सदांच बरें उलयता म्हणून उगडास हाडूंक हें पात्र तुका आदार दितलें. प्रेज गॉड. ताची उतरां आमचे विशीं उलयता ती बदलना. एका दिसा आमी जाणा आमची खूब फामील देखून अशें उलयतात फाल्यां दुसरे भाशेन ना पूण जेजू म्हणटा हांव तुमच्या विशीं सदांच बरें उलयता. हालेलुया. आतां आमी पळोवया की हे सगळे उतरांचो अर्थ आमी सांगातान घालून आमी आतां पळयलें की उंड्याची मोडणी आनी हें पात्र कितें कात आमकां आदार दिता तें. आतां ही उंड्याची मोडणी आनी ही समजिकाय शिसांत आसली देखून जेजून तांकां दिली. ती शिसांत आसली देखून ताणें कितें केलें आमी जाणा जेजू स्वर्गार वयतच 40 दिसां उपरांत 50 दिसां उपरांत पवित्र आत्मो देंवलो. ताका म्हणटा आमी 50व्या दिसाची परब पेंटिकॉस्ट द फिस्ट ऑफ पेंटिकॉस्ट आनी त्या दिसा पवित्र आत्मो देंवलो आनी जेजू क्रिस्ताची पवित्र सभा जेरुसलेमाक सुरू जाली. प्रेज गॉड. जेरुसलेमाक सुरू जाली. ते 120 जाण ते वयले कुडांत आसले. वयले कुडांत मारी जेजूची आवय तांचे मदें आसली. हालेलुया. आनी पवित्र आत्मो देंवता आनी त्या दिसाक सावन पवित्र सभा जेजू क्रिस्ताची सुरू जाता. न्हय मनशाची
पूण जेजू क्रिस्ताची सभा त्या दिसाक सुरू जाता. हालेलुया. आनी उपरांत ही सभा सुरू जाल्या उपरांत जेरुसलेम ते जायतो लोक आयज जेजू क्रिस्ताचे सोप मानूंक लागता. ते पयले दिसाक 3,000 लोक आयज जेजू क्रिस्ताचे सोप मानता. जेन्ना पेद्रू परगट करता तो पयलो संदेश बरी खबर 3,000 जाण जेजू क्रिस्ताचे सोप मानतात. आनी उपरांत तांकां आयज ही शिकोवन हे शीस दितात. हे आपोस्तल तांकां शिकोवन दितात. ते आमकां वाचूंक मेवता. आपोस्तलांचो इतिहास 2 एपिसोड वड 40:2. ओके. कितें तांकां शिकयलें तेणी आपोस्तलांची शिकोवन एकठांयपणा विशीं, उंड्याचे मोडणी विशीं. प्रेज गॉड. जायते तेणी शिकयलें, पूण उंड्याचे मोडणी विशीं तांकां खेरीत भाशेन तेणी शिकयलें. कित्याक आमी पळयलें जेजू क्रिस्तान उतर तांकां जायतें सांगलें, पूण तांकां उगडास येवंक ना ते राती. पूण जेन्ना उंडो मोडलो तांकां उगडास आयलो. कसलो उगडास आयलो की आयज जेजू भितर ते आसात आनी जेजू तांचे भितर आहा. आयज तांकां उगडास आयलो की आयज ते भोव मोलादीक. घडीक ते निराश जाल्यात, ते घडीक दुसरे तेंचे इश्ट आहा ते आसतात, ते गेले पळोवन गेले. ओके. बॅकस्लायड जाले ना, पूण जेजू तांचे विशीं बरो उलयता आनी कितले ते मोलादीक जावन आसात. तीच तांकां उर्बा मेवली जेन्ना जेजून उंड्याची मोडणी केली तांचे बरोबर तेन्ना. हालेलुया. देखून आपोस्तलांची शिकोवन एकठारा विशीं तांकां शिकयलें, मागण्या विशीं शिकयलें आनी तेच बरोबर उंड्याची मोडणी विशीं शिकयलें. कित्याक उंड्याची मोडणी ही उंड्याची मोडणी करिनासतना हें सगळें बेश्टे आमी करता. पूण ही म्हत्वाचें जावन आसा. कारण हें जावन आसा एक जेवण जेजू क्रिस्तान स्थापीत केलें ते निमणे राती. कित्याक मनशा कुडाक उगडास करूंक ते किनीच विसरना जावंक. हालेलुया. प्रेज गॉड. आमेन. सो आयज आमकां गवता कितलें म्हत्व ह्या उंड्याची मोडणी आसा तें. देखून ते शिसांनी जांकां जेजू शिकयलें तांणी नवे शीस एक भाव भयणां ती भावार्थ धरली जेजू क्रिस्ताचेर, तांकांय तेणी शिकयलें. आनी मुखार आमी पळयता उंड्याची मोडणी ते खूंय ते करताले तेंय म्हत्वाचें जावन आसा. म्हाका तेंय पूण म्हत्वाचें जावन आसा आनी तें आमकां वाचूंक मेवता. आपोस्तलांचो इतिहास 2 एपिसोड वड 40:6. आपोस्तलांचो इतिहास 2 एपिसोड वड 40:6. खूंय ते करताले आनी कितले फावट ते करताले तेजो जबाब आमकां हे स्वातेर मेवता. वाचूया आमी सांगता. एकाच मनान दिसपटी ती देव मंदिरांत वेताली आनी उंडो मोडूंक तांच्या एका घरांत एकठांय जाताली आनी खुशालकाय काळजाचे बरेपणान ती चलताली. प्रेज गॉड. हालेलुया. ही वड आमकां साफ करून दाखयता. खूंय ओके खूंय ती उंड्याची मोडणी खूंय कम्युनियन ती करताली. एका घरांत एकठांय जावन एका घरांत आयज ओके ती तो उंड्याची मोडणी करताली. तेच बरोबर आमकां दिसून येता कितले फावट ती करताली, कितले फावट ती करताली. आयज आमी कितले फावट करता. आयज आमच्या धर्मीक आमच्या संस्थेच्या चालीरिती प्रमाणे फुडें म्हयन्याक 4 फावटी आयताराक जेन्ना मेवता तेन्ना म्हयन्याक 1 फावटी पयलो आयतार निमणो आयतार. कित्याक जायते फावटी आमकां हे सारकी ह्या उंड्याच्या मोडणीची समजीकाय ना. पूण आयज आमकां दिश्टी पडटा जेन्ना सभा सुरू जाली, जेजू क्रिस्ताची सभा सुरू जाली, तांणी ही उगडास हाडपाची कोरणी, ही उगडास हाडपाची कोरणी उंड्याची मोडणी दर एक दिसाक. हालेलुया. दर एक दिसाक. प्रेज गॉड. एकाच मनान दिसपोटी. प्रेज गॉड. दिसपोटी न्हय म्हयन्याक 1 फावट ना, दिसपोटी. कितें उंडो मोडून तांच्या एका घरांत एकठांय जाताले. प्रेज गॉड. हालेलुया. आयज मोगाचें न्हू. आयज आमकां दोनी देव कितें तरी दाखयता ह्या वेळार. कित्याक आयज आमकां सांगातात मॅडम आयज भोव कोटी जायते फावटी तुमी म्हाका फोनाचेर विचारता पास्टर केन्ना आमी सभा आमची सुरू जातली. आमच्या मनान सभा म्हणल्यार ते हॉल, सभा म्हणल्यार ती इमारत, ती बिल्डींग,
ते बिल्डिंगात आमी केन्ना मेवतले वो त्या हॉलांत आमी केन्ना मेवतले आमी वाट पडून आहा. ती वाट पडून आसून आमी दुखी जाता. आनी देखून तुमचे विचारप बरें जावन आसा कित्याक ही एक आमकां जाय. ओके एकतारूय आमकां जाय, हांव जाणा मोगाच्यान एकतारूय आमकां जाय, एकतारूय तेंचे मदें आसतलो. पूण आयज ही उंड्याची मोडणी ते दोगा शिसांचे दुखी काळी खुशालकायेन बोल्ले ते भाशेन दुखाचे 34व्या अवसराक आयज हेच भाशेन उंड्याची मोडणी आमच्या घरांनी आमी दिसपोटी करी जाल्यार आमचें निराशपण पयस जातलें. कित्याक आयज आमी जाणा जातले की आयज हांव वो तूं एकसुरो ना. आयज हांव जेजू भितर आहा, आयज जेजू म्हज्या भितर आहा. आयज तो म्हाका सांगता तूं भोव वराचो, तूं भोव मोलादीक म्हज्या पासून. हालेलुया. हे परिस्थितीक लागून घडीक तुका जायती आर्थीक संकटां येयली आसत ना, ताचेर तूं जायते जाण तुजो वालोर कोत्तात ना. तो म्हणटा ना, तूं म्हजो भोव मोलादीक जावन आसाय. हालेलुया हालेलुया. आनी देखून बघाचें न्हू आयज आमी रावन फावना की एक दिसतो आमी सवाल जातली आनीक आमी काय बरी परतून उड्याची मोडणी आमी कोत्तेली म्हणून ना मोगाचें न्हू. जशी हे सुरवातेचे सोबीत केले तेच भाशेन आमी करूंक तयार जावया. आनी तेच कारण म्हाका हांव जाणा जशें हांवें हाचेर नियाळ करतालो हेंच कारण जावन आसलें. हाचो एक प्रभाव एक इफेक्ट आमकां दिश्टी पडटा. दर एक दिसा तेंचे करपा वरवीं दर एक दिसाक तें करता आसतना तेंकां उगडास येता. क्रिस्ता भितर ती सोपून जावन आसा, क्रिस्ता भितर ती सुगूर जावन आसा, क्रिस्ता भितर आयज ती मोलादीक जावन आसा. क्रिस्तांचे विशीं बरें उलयता हें परतून परतून तांकां उगडासाक येतालें. आनी हें हाचो उगडास दर एक दिसाक तांकां येता ताचो आमकां एक फळ द फ्रूट द आउटकम ताचो निकाळ आमकां दिश्टी पडटा. केन्ना तो जेन्ना अपोस्तलांच्या इतिहासांत 8वा विसर वड 3 आनी 4 आमी वाचता तेन्ना कितें घडलें आमकां हे जाग्यार पयलेच फावट वाचूंक मेवता. कितें पवित्र सभेची निसंटण करूंक साऊल वावुरतालो. कोण तो साऊल? तोच तो पावलू उपरांत पावलू जालो आनी ती चीट ताणें बरयली कोरिंथकाणांत. होच तो साऊल. ओके पवित्र सभेचें निसंटण करूंक साऊल वावुरतालो. आनी कितें कोण पळयत तो निसंटण करूंक घरांत भितर सरून दादल्यांक तशें बायलांक भायर काडून तो बंडखणींत घालतालो. आयज साऊल ताच्या पंगडा बरोबर ताणें वचोन ती इमारत्यो बिल्डिंगां आनी कितें हॉलां ताणें मोडूंक ना. तशें आयज ताचे पोट जाता आमच्या मदेकाक आनी म्हणटा आमचे सभेचेर आक्रमण जालें, दुमाडो येयलो. कित्याक तें मोडलें, हें केलें तें केलें. ते आमी चिंता ही इमारत ही बिल्डींग जावन हा सभा म्हणून ना. पूण साऊल जाणा आसलो ही सभा ती खंय करतात ती आनी बिल्डींग मोडल्यार कांयच फायदा ना. तो जाणा आसलो ती बिल्डींग व्हड जोमांची जमा जाताली पूण तें मोडल्यार कांयच फायदा ना. की ताचें मूळ घरांतली सभा जावन आसली, घरांत ती मेवताली दर एक दिसाक म्हयन्याचे एक पावट म्हणून. आनी ही उड्याची मोडणी वाखाणी दिनवासणी अपोस्तलांची शिकवण एकतर मागणें सगळें ती करताली उड्याची मोडणी धरून. आनी देखून ताणें म्हणलें आयज हांवें निसंटण करूंक जाय पयस सभेचें जाल्यार खंय हांवें वचूंक जाय एका घरांत भितर सरून हांव ते दादल्यांक तशेंच बायलांक इम्पॉर्टंट फकत दादलेच ते सभेचे वांगडी नासले, बायलोय जातले. बायलांक दादल्या तशें बायलांक भायर काडून बोडखणीक घालतालो. प्रेज गॉड. साफ दिश्टी पडटा आमकां. सभा ते काळार सभा खंय मेवताली घरांनी. आनी देखून सावलून आक्रमण केलें, निसंटण करूंक तो भितर सरलो आनी भितर सरतालो घरांनी. आनी त्या कारणाक लागून वडचार म्हणटा अपोस्तलांचो इतिहास 8वा विसर वडचार. पूण ती शिपडलेली ती जोडी मोडी शुभ वर्तमान
पोरकोटीत गेली. हालेलुया. जोडी मोडी म्हळ्यार सगळ्याक शिपडली, स्कॅटर्ड अब्रॉड, सगळ्याक ती शिपडली, जोडी मोडी म्हणटात आमी. ओके. आनी त्या निसवटावन तो करूंक पर्सिक्युशन करूंक तो तांकां मारफार करतालो, जिवीशी मारूंक तो वावरतालो. पूण ती सगळीं बायसोली तांचे घर दार सोडून ती गेली. ती घराक धरून रावना, ती गेली. आनी वचोन कितें केलें तेणी, जे जे जाग्यार ती गेली तेणी शुभ वर्तमान परगोटीत गेली. हालेलुया. शुभ वर्तमान परगोटीत गेली. ह्याचेर हांव जेन्ना नियाळ करतालो आनीक एक म्हाका चिंतन आयलें, उगडासाक आयलें की हें शुभ वर्तमान ती कोण बरी परगोट करताली. कित्याक तांचे लागीं आयज बायबल ना, तांचे लागीं बायबल ना आसलें. ओके. तांचे लागीं आयज ट्रॅक्स ना आसले. जायते फावट आमी ट्रॅक सोदता, बायबल सोदता कोणाकूय देवाचें उतर दिवंक. ओके. तें कांयच नासलें तेंचे लागीं. ओके. जायते फावट आमी हे तरेन न्यू टेस्टमेंट आमी सोदता. ओके. हें सोदता पास्टर हें आहा आनी कितें आहा, कित्याक ना आमकां वचूंक जाय दुसऱ्यांक उतर दिवंक. ना मोगाचें ना, तांचे लागीं हें कांयच ना, कांयच तांचे लागीं ना. कित्याक ना, कित्याक ना, कारण त्या वेळार पवित्र पुस्तक आजुनूय तयार जावंक ना. पवित्र पुस्तक जें आयज आमच्या हातान आसता तें तयार जावंक ना. कित्याक त्या वेळार छापखाने नासले, प्रिंटींग प्रेस नासली. आनी देखून कांयच तांचे लागीं ना, कांयच ना तांचे लागीं. ट्रॅक्सूय ना, कित्याक तेंय प्रिंट करूंक जायना. ना म्हूण न्यू टेस्टमेंट ना. पूण तरी आसतना म्हणटात ती हे दुमाड वयलो म्हूण ती ओगीच घरा बसोंक ना. वो दुखी जावन चिंतून कित्याक लागून जालें. फुडें देव आमचे रागार जालो आसतो, आमी सारकें काम करूंक ना आसतलें, देव आमच्या तांगडेक पयस जालो आसतलो, खंय तरी आमी चुकले आसतलीं. आमी कितें तरी मागणी करून आमी उपास करून वेळ सारया आनी पळोवया आमची खंय चूक जाल्या ती. आनी देंवचाराची नांव घेवंक ना. देंवचार आमच्या फाटीक लागला. तो आमकां आमी जाणा तें असलें बरें काम करून आमी मुखार सोंपोंक येता. फुड्याची मोडणी आमी तेन्ना तो आबूज जाता. कांयच असलें उलोवन तेमी वेळ इबाड करूंक ना. दुमाळ लायलो, भायर सरली आनी बेता तुमी ती शुभ वर्तमान परगोटीत गेली. तांचे लागीं कांयच नासलें. दुमाळो येयलो, सगळ्याक ती शिपडली आनी वेता त्या जाग्यार तेणी, वेता त्या सुवातेर तेणी शुभ वर्तमान परगोटीत ती गेली. ना तांचे लागीं बायबल, ना तांचे लागीं कसलेच ट्रॅक्स, ना कांयच. पूण हांव हें नियाळ करतालो कित्याक बायबल आनी आयज जें आमचे लागीं आहा ती 300 वर्सां उपरांत हें सगळें आमकां बायबल ह्यो प्रिंटींग जावन सुरू केलें तेन्ना आमकां त्यो मेळ्ळ्यो 300 वर्सां उपरांत. आनी हें जाणा आमी रोखडेंच जालें न्हू. पूण तरी आसतना ती म्हणूंक ना आनी बसोंक ना, अरे आमच्या लागीं आसले जाल्यार आमी हे भाशेन करपाची ना म्हाका ती भायर सरली. आनी हांव हेची नियाळ करता आसतना म्हाका हे भाशेन जालें की आयज ते भाशेन कोण बरी ताणें केलें. कित्याक आयज शुभ वर्तमान तांच्या जिविताचो भाग जालो. हालेलुया. तांच्या जिविताचो भाग जालो. आनी शुभ वर्तमान कितें की आयज जेन्ना ती उंडो मोडटात, उंडो तांकां उगडास करतालो की आयज तुमी जेजू भितर आसा आनी जेजू तुमचे भितर आसा. आयज जेजू आनी तुमी एक जावन आसा. ही बरी खबर. प्रेज गॉड. जेजू आयज मनशाचें तोंड पळयना. आयज ती सगळें तेजे भितर सुरू आसा. आनी उपरांत हें पात्र ती घेता आसतना तांकां परतून उगडास येतालो की आयज कितें ती बोलालीक जावन आसा. आयज गोरदार तांचे लागीं ना. ह्या दुमाड्याक लागून कांयच तांचे लागीं ना. दुमाडो. ओके. आनी देखून तांचो वालोर कितें ना म्हाका ती जाणा आसली. ती भोव मोलादीक आयज आबा बापाच्या जेजू क्रिस्ताच्या दोंदरेन. हालेलुया. आनी सदांच जेजू तांचे विशीं बरें उलयता. देखून ती बरें कितें उलयता ताचेर ती नियाळ करताली. न्हय आनी कितें तांचें रॉंग जालां आसो ताचेर न्हय मोगाचें न्हू. हालेलुया. आनी देखून आयज हें शुभ वर्तमान तांकां फकत हे पुस्तकाचेर नासलें, वो ट्रॅक्साचेर नासलें. ओके. ताजे फावट आमी फकत वर्स सांगता, वर्स उमको कोणाकूय शुभ वर्तमान दिता आसतना. पूण ना मोगाचें न्हू. आयज तांकां हें कांय नासलें.
कित्याक हे सगळे वर्सेस आनी हे सगळे बरी खबर जेजू क्रिस्ताची आनी तांची बरी खबर, तेंच्या एकवटाची बरी खबर तांच्या जिविताचो एक भाग जाला. हालेलुया. ती जेजू क्रिस्ताच्या अजीरपणान ती सारकीच रेवडलेली आसली. कित्याक दर एक दिसा ती उण्याची मोडणी करताली. उडो मोडटा आसतना उगडास तांच्या एकठाराचो आनी पात्रान भाग घेता आसतना उगडास तांकां तांच्या वालोराचो. हालेलुया. सो आमी पळयली की कोण कारणाक लागून ही शुभ वर्तमान कांयच तांच्या लागीं ही आयची आमच्या लागीं आहा ती वस्तू नासतना कोण पळय ती फुडगडीत गेली कारण शुभ वर्तमान जशें आमी तुमकां सांगलां तांच्या एक जिविताचो भाग जाल्लो. 2 Corinthians 3:2 म्हणटा, यू आर माय एपिसल्स, यू आर माय एपिसल्स, युअर लायफ इज माय एपिसल्स. तुमचें जिवीत जावन आसा आमचे जिव्यो चिट्यो. हालेलुया. प्रेज गॉड. आनी सो कित्याक लागून आयज तेमी गेली कित्याक दिसपोटी ती उण्याची मोडणी ती करताली. आनी हे उण्याचे मोडणीक दर एक दिसाक तांकां ताजो तांचो उगडास जातालो. कसलो तांचो उगडास की ती जाणाली ती कोण ती कोणाची ती आनी ती कितली वालोराची ती कोण कोणाची आनी कितली वालोराची ती तांकां ह्या उण्याचे मोडणी वरवीं दिसून येताली. देखून बाबाच्यान आयज हांव तुमकां अरविंद करूंक सोदता. ही उण्याची मोडणी आयज आमी पळयली खंय ताणें केली घरांनी तांच्या घरांनी. आयज आमच्यांनी आमच्या घरांत करूंक हांव तुमकां अरविंद करता. आमी नको केन्ना आमकां एक व्हड हीण कसो आमकां एकठांय जावंक केन्ना संदी मेळटली. देखून निराश जावची गरज ना कित्याक हें आमकां उगडास दितली. आयज जेजू क्रिस्ता बरोबर आयज आमी एक जावन आसा. हालेलुया. उड्याची मोडणी आनी हे पात्रांक तुमच्यांनी घरांत उड्याची मोडणी करूं येता. तुमकां कोणी खास एक फुडारी आनी कोण खास एक यादनीक येवन ते तुमकां तुमच्या जाग्यार ताणें करपाची गरज ना. आमी हे स्वते पडना कोण परी ती सुरवातेची सभा करताली आनी कितले तांचे मदेकात दिसून आयले दोमाण्याक लेगून ती फाटीं सरोंक ना. प्रेज गॉड. देखून आनीक वेळ लायनाकात आनीक वेळ रावनाकात. हांव सगळ्यांक तुमकां आमचे सोबीचे भाव भयणांक आनी दुसरे सभांक आनीकूय सभांक हांव अरविंद करता. उण्याची मोडणी आमी आमच्या घरांत सुरू करुया. फुडें दर एक दिसाक जायना जाल्यार वेळाक लागून एटलिस्ट 2 पावटी हप्त्याक 2 पावटी 3 पावटी आसले सकाळ तो आमी तुमी घडीत ते उण्याची मोडणी कित्याक एक भाकरी एक सादी भाकरी प्रेज गॉड चपाटी आनी दुसरें एक ग्लासान कितें आहा ज्यूस. तो ग्रेप ज्यूस आमकां रेडी मेळटा बाजारांत तो मेळटा. तितून तो ज्यूस आमी एक ग्लासान घालप. तुमी कितली वांगडी आहात घराब्यांत फॅमिली त्या प्रमाणे तुमी करप आनी उडो घेता आसतना कितें करप ह्या उड्याचेर आशिर्वाद मागप न्हू कित्याक आमी चिंत्ताले आशिर्वाद मागतोच हो उडो जेजू क्रिस्ताची कूड जाता. ना म्हाज्यान आयज जेजून म्हणलें हे तुमी करात म्हज्या उगडासा. हालेलुया. हे करूंक ओके. आनी देखून हे उड्यान तुमी हो उडो मोडटा आसतना तुमी उगडास करतले. जेजू क्रिस्तान आपली कूड मोडली ताचो प्रेज गॉड. आनी हे उगडास दवरून कित्याक आमी विसर मनाची जाता एमिनेसिया म्हणटा ताका. आनी जेन्ना हो उडो मोडटा आमकां उगडास जाता. जेजू क्रिस्तान आपली कूड फापशिल्ली आनी तोच न्हू त्या वेळार आमी ताचे भितर आसले आनी तो आमचे भितर आसलो. प्रेज गॉड. आनी तेच बरोबर आर्गां घेवन देखून जेजून लेगून आर्गां घेवन ताणें मागणी करूंक ना. आर्गां घेवन ताणें हो उडो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो. प्रेज गॉड. आर्गां घेवन तेच बरोबर पात्र घेतलें. आर्गां घेवन ताणें तें पात्र ताच्या शिसांक मुखार दवरलें आनी ताणें भाग घेतलो. आनी तेच भाशेन हें जावन हांवें सादी सोयरीगतीचें जेवण मोगाच्यान न्हू एक चाल रीत हालेलुया. प्रेज गॉड. सो तयार आहात तुमी हें सुरू करूंक तुमच्या घरांनी कित्याक आयज आमी पळयलें हे म्हज्या उगडासाक करात जें आमी
उतर आमी वाचले म्हजो उगडास करून हें तुमी करात ताचो खेत ओट आनी सोंजीकाय आयज आमी घेतली आनी देखून मोगाचें हें तुमी करात कित्याक उगडास येवंक तुमकां तुमी म्हजे सगळे कोण आसात उगडास करून कित्याक आमी विसर्मनाची जातात तेन्ना उण्यान बाग आनी पात्रांत बाग घेता तेन्ना उण्याची मोठी कोता तेन्ना आमकां उगडास येता तशें त्या शिसान चोयसोवे अविसरांत दुखाचे आयलो आनी त्याच भाशेन कोणाचो उगडास करून जायते जाणांचो उगडास न्हय पूण फकत जेजू तेणें म्हणून खास भाशेन म्हजो उगडास करून तेणें म्हणून आमचो उगडास करून ओके पेद्रूचो दुआंचो ना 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 ओके ते शिसान आसले न्हू तांचो उगडास म्हजो आयज म्हजो उगडास करून हें उण्याची मोडणी तुमी करा हालेलुया सो आयज आमी तयार जावया ही कोडणी आमच्या घरांनी करूं आनी जशें आमी हें कोत्ता कितें घडटलें आमी सदांच उगडासां काडटलीं हांव कोण हांव कोणाची आनी हांव कितली वानराची जावन आसा आनी हे उर्बेन तूं निराशपणांत खुशालपणांत उर्बेन तूं मुखार सरतलो आनी दुसऱ्यांकूय ही बरी खबर तूं परगटूंक मुखार सरतलो म्हणून हांव सोप मारतां देखून ह्या वेळार आमी तुमी देवान तुमकां आदार दिवंक ही उड्याची मोडणी उड्यांत आनी पात्रांत भाग घेवंक तुमकां आदार दिवंक हेंच आमचें मागणी जावन आसा बापा तुका आमी आर्गां घालता तुका आमी दिन वाचता आनीक एक पावट ह्या सोबीत आनी बऱ्या वेळा पासून जशी तुवें आयज आमकां सोबीकाय दिल्या बापा हालेलुया कितें तें निमणे रातीक तूं उलयलें बापा हालेलुया म्हजो उगडास करून हें तुमी करात म्हणलें आनी ताचो बारीकसाणेन आमी सोबीकाय घेतल्या उपरांत आयज आमकां हेंच करून तुजो आदार फावो कर बाबा कसलीच भिरांत नासतना कसलीच दुबाव नासतना कित्याक हें जावन आसा मेज तुज्या मोगाचें बाबा हें न्हय एक मेज खास्तीचें पूण हें मेज जावन आसा तुज्या मोगाचें आनी तुजो संपूर्ण मोग आयज आमची सगळी भिरांत पयस करता आनी ही संपूर्ण मोगाची ओळख आमकां दोन दिसाक मेवतली ह्या उंड्याच्या मोडण्यो वरवीं बाबा आनी तेच बरोबर आमी हे वरवीं आमी जातले ते आदले ते सुरवातेच्या सगळे भाशेन कितेंय त्रास येयल्यार कितलोय दुबाव येयल्यार आमी निराश जावन बसचे ना पूण आमी भायर सरतले ते उर्बेन जाण जावन आमी कोण ती जाण जावन आमी कोणाची ती आनी जाण जावन आमी कितली मोलादीक ती आनी ह्याच कारणाक लागून तुवें हे उंड्याची मोडणीची ते निमणे रातीक स्थापणी केली ते कोमेनी आमची तुवें स्थापणी केली आर्गां तुका दिता बाबा हेंच करूंक आमकां एक एकल्याक तुजो आदार दी म्हूण हांव मागतां जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मोगार आनी जैतवंत नांवान हालेलुया प्रेज गॉड आमेन